राखी नाईक सौ राखी नया पाई मानी करता गया फिर प्रथम तरी मान्यवर आम विनंती करता है कि काजू चे काजू पड़ा वजन कशा आज कार्यक्रम प्रमुख पाने समाज कल्याण मंडी गोवा राज्य सन्माननीय सुभाषजी काजू चे वेट कर काजू पड़ता शतक सुधा लक्ष दौर जाए जो काजू हाड़ा तो काजू बरे हाड़ा रेट कशा मे काजू रेट 111 रुपये आसा पी कमी जाए फुढ़े क्या काजू आसते खोबे आसते नाल आसते तेज भाता वेर भात घे सब खूब बैलेंस पैसे मेटा अकाउंट जमा जाता राखड़े वरों मेटले डायरेक्ट अकाउंट बैंक पैसे गरज लगता पैसे हंगा आये आसा ते हाँ आदर समिति वती सर हार्दिक स्वागत करता प्रमान हा रिवण जेटपी मेम्बर रिवण पंचायत सन्मानीय सुरेश केपार खास पाने हंगा लाभ आसा ते हा वे
हांव हार्दीक स्वागत करता. तशेंच आमच्या नेत्रावळी पंचायतीचे सरपंच धडाडीचे जावन आसात बुंदो हे आवार आमच्या संस्थेन स्वागत करता. त्याचप्रमाणे जे आमच्या तशेंच आमच्या सर प्रकाश वेळ हांचे पुष्पे देऊन त्यांचे हार्दीक स्वागत करचे. तशेंच जेपी मेंबर केपेकार सुरेश केपेकार वेळांत वेळ काढून हांगा आयले आनी आमच्या ह्या उद्घाटन सुवाळ्या उपस्थित रावले त्यांचे हार्दीक स्वागत पुष्प देऊन. तशेंच ह्या पंचायतीचे सरपंच बुंदो वरस हे तर सदांच कसलें काम सुद्दां आसलें तें सायडी दवरून हांगा आमकां उपस्थित रावतात. तेंचे ह्यावेळार हांव श्रीकांत हांकां विनंती करता की तांचें स्वागत करचें. तशेंच आमच्या ह्या पंचायतीच्या पंच वांगडी सौ राखी नायक हांच्या हांव हेमंताक विनंती करता की तांचे पुष्पगुच्छ लावन हार्दीक स्वागत करता. आतांच सगळ्यांचे उतरांनी आनी पुष्प घेवन स्वागत केले आसा. त्याचप्रमाणे आमच्या गांवचे बुदवंत अर्जून हाचेय स्वागत जाले आसा. परत एकदा सगळ्यांचे पुष्प नांवां अशीं खूब आसा ते आतां आमी मागीर हांव ना मातशें ना विसरला म्हणून तांचे पुष्प घेवन स्वागत केलें. आज हांव आदर्श कृशी सहकारी संस्थेचे स्थलांतरीत कार्यक्रम आणि त्याचबरोबर नवीन आम्ही क्रेडिट सेक्शनाचे सुरवात झाली आसा आणि आमच्या मध्ये उद्घाटन करपा खातीर आमचे अनेक वर्षाचे बरोबरचे मित्र सहकार क्षेत्रात भरीव काम करपी म्हणजे ह्या भागाचे आमदार तसेच गोय राज्याचे धडाडीचे समाज कल्याण मंत्री बाबूसुभाष पळसकर आमचे या जिल्हा पंचायतीचे सदस्य श्री सुरेश केपेकर सरपंच बुदा वरक दुसरे पंच मेंबर राखी नायक आमकां ही जागा दिवपी आमचे गुरू. त्याचबरोबर आमचे सुरवाते पासून ज्या वेळार रिवण मतदारसंघाचो हांव आमदार आसलो तेन्नाच्यान काम करपी बरोबर आमचे कार्यकर्ते अर्जून आदर सगळे सगळे डायरेक्टर कर्मचारी आणि आमचे सभासद चड वेळ घेतना पण गेल्ले 1 जानेवारी 1993 एक लहानशा बाळ्ळी गांवांत सुरवात झाली कृशी शेतकऱ्यांची संस्था सहकारी संस्था हेजो व्याप आज खूब असो वाडलो कडेन आसा. डिटेलिंग सांगचें ना फक्त थोडक्यात जे आंकडे आसात आमच्या सगळ्या सभासदांक ते खबर आसा. फक्त रिविजन आमचे सभासद आसा 32,599 आमचे भाग भांडवल आसा 3,55,00,000 राखीव निधी आसा 8,20,00,000 गेल्ले वर्साचो आमचो अग्रिकल्चर वेव्हार जो आसा जो आमी करतात काजू नाल्ल भात खोबरें सुपारी आनी आटामसालो हो 41 कोटी आसलो. अंदूच्या चालू वर्साक 22,11,00,000 ह्या वर्साक एकूण अग्रिकल्चरच वेव्हार मातसो कमी आसा क्रॉप कमी आसा. डेपोजीट आमचे कडेन आसा जे आमचे शेतकऱ्यांचे आमचे सिस्टम आसा आमी डायरेक्टली आमच्या जे वेव्हार आसा तो सभासदाचे त्यांच्या अकाउंटाचे घालता म्हणून आमकां एक क्रेडिट सेक्शन आमकां जाय पडटा. अशे 98,86,00,000 इतले आमचे डेपोजीट आसा. तशेंच लोन आसा 70,89,00,000 ह्या 22-23 ह्या वर्सा 82,61,000 प्रोफीट आसा. आमी प्रामुख्यान आमचे जे इनवेस्टमेंट आसा आमची दुसरी केपें अर्बन आसा हेतूक आमी डेपोजीट एक्सेस जो आसा सुबेज ते इनवेस्टमेंट 33,89,00,000 इतले आसा. बिजनेस आमचे वेगवेगळे तरेचे एक्टिविटीज 19 आसात. आमचे शाखा जो सगळे वेगवेगळ्या भागांत काम करपी प्रामुख्यान साउथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा आमचे वाळपय आसा त्यो 19-36 शाखा आसात. 131 इतले कर्मचारी आसा. ऑडिट 1,00,000 आसा. ऑर्गेनीक हो एक शेतकरी आसलो सगळ्यांत चड आदर संस्थे कडेन आसा ते आसात 3,586 जवळ जवळ हे ऑर्गेनिकाचे खातीर 94 गांवांतल्यान आमी हे खरेदी करतात. ही काजू सकल ऑर्गेनिका सकल आसली जमीन आसा 8,365 हॅक्टर आनी त्याच बरोबर त्या सभासदांचे जे प्लॉट आसात ऑर्गेनिकाचे 8,943
आणि अंदाजान आम्ही जी झाडं म्हणला काजूची ती असत साधारण 25 लाख. हे 1996 आम्ही सेंद्रीय काजू घेऊपाची सुरुवात केली आणि आतापर्यंत मार्केटाच्या सुबेत जसं सरकार दर फरक 150 रुपये दिता म्हणजे आज 111 रुपया आयचो रेट असा पण उतले 39 रुपया तुम्ही बिल सांभाळून दवरपा जाय तुम्ही लागींचे जिल्हा आमचे झेडो ऑफिस असा थंय तुम्ही ते दिवपा जाय 39 रुपये तुमकां दर फरक मेळटलो पण आमचे कडच्या शेतकऱ्यांक सुद्दां दर फरक आम्ही ऑर्गेनिक असा शेतकऱ्यांक दिता पण आता पर्यंत 19 कोटी 23 लाख अबाव द मार्केट हो या शेतकऱ्यांक दिल्लो असा. सो हे काही ठळक वैशिष्ट्य आसा. गेल्ले वर्साक आमी पंचायतीच्या सहकार्यान आमकां एक शॉप मेळ्ळें ती जागा खूब अशी कमी आसली पण ह्या कमी जागा आसून सुद्दां आमकां नेत्रावळीच्या भागांतल्यान खूब अशा शेतकऱ्यांनी बरें सहकार्य केल्लें आसा. गेल्ल्या वर्सा फक्त आमचो शेती म्हालाचोच वेव्हार जाल्लो आनी ह्या बाबतीत काजू जवळ जवळ 67,52,000 इतलो काजू आमी खरेदी केली. खोबरे आसा ते 21,89,000 ऑटोमॅटो सोला 8,53,000 भात 81,000 म्हाका दिसता हे सायडीचे भात मातशे रोवपी कमी आसात. मागीर सुपारी आसा ते 24,12,000 असो एकूण गेल्ले वर्सा ह्या नेत्रावळीच्या परिसरांतलो वेव्हार हो 1,22,89,000 इतलो जाल्लो आसा. परत एकदां नवीन ही आमी सुरवात ह्या भागांत ह्या आमचे बाप गुरू यांचा खरेंच आम्ही धन्यवाद दिवपाक जाय. पयली नेत्रावळी भागां येवपाकच आमकां खूब अशे खूब जाणांची मागणी आसता कारण हांगा तिरवाळीचे सुद्दां वेल्ले तुळस तारजिणी ह्या भागांतले सुद्दां आमचे सभासद आसात तांकां केवणा वचपाक पयस पडटाले. ह्या भागांतल्या शेतकऱ्यांची मागणी आसली की ती मागणी आमी आदर संस्थे वतीन आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान पूर्ण केल्ले आसा. म्हाका खात्री आसा की येणाऱ्या काळांत तुम्ही ह्या भागातले शेतकरी वर्ग आसात खरं म्हणल्यार खूब अशी खंत दिसता. आमचे पारंपारीक शेतकरी सुद्दां ह्या भागात मोठे कुळागर असले आसात. रिवण आणि नेत्रावळी ह्या भागातले शेतकरी आसात तसे मोठे शेतकरी आसात पण हाली जे शेती बाबतीत खूब अशे समस्या आसात. हळूहळू नवीन पिढी जी आसा ह्या शेती वेवसायाक पासून पयस वचपाक लागले आसा हेजे संबंदी सुद्दां सरकार प्रयत्न करता. हालींच एक नवी अग्रिकल्चर पॉलिसी जाला त्या पॉलिसीचो एक सभासद म्हणून म्हाका काम करपाची संदी मेळ्ळी. नवे खरेंच आमी पॉलिसी दिल्ली आसा म्हाका दिसता कॅबिनेटान सुभाष फळदेसाय आसा मंत्री आसात ही पॉलिसी फुडले 5 वर्सां गोंयचे अग्रिकल्चर कशे आसतले हेजे संबंदी धोरण आमी ते पॉलिसीक रिफ्लेक्ट केल्ले आसा आनी हेका जोड सुद्दां जे ऑर्गेनीक फार्मींग जाली इको फार्मींग अशे वेगवेगळे कॉन्सेप्ट नवे कॉन्सेप्ट लेटेस्ट टॅक्नॉलॉजी आसा ही सुद्दां कशी अग्रिकल्चर येवपाक जाय ह्या सुद्दां ह्या पॉलिसीक आमी दाखल केल्ली आसा. परत एकदां तुमचे सगळ्यांचे सभा अध्यक्षांतल्यान तुमचें स्वागत करता. आमचे सतीश वेळे पेणी तुमचें स्वागत केल्लें आसा. बरोसो उशीर जाल्लो आसा खबर आसा. आमचे मंत्री सुभाष फळदेसाय सामके तेंचे टायम टेबल हॅक्टीक आसता पण आतां सुद्दां ते सकाळच्यान पणजे आसले आमकां खात्री आसले ते जे दिल्ले टायम आपल्यालो टायम मॅनेज करतात तांचे बी आदर संस्थे वते आमी कारण ही आमचो हो एक परिवार आसा. आदर्श केपें अर्बन दयानंद बांदोडकर स्कूल ही एकाच वर्सा 3 आमी संस्था सुरू केल्ल्यो. आयज त्या वेळेचेर जे आमचे तरूण आसले त्या सगळ्यांची ह्या संकल्पनेंतल्यान हो एक व्याप वाडलो आसा. गोंयांत ह्या तिनूय संस्थांचे जर आमी एग्जिस्टन्स पळयलें जाल्यार जवळ जवळ 70 ते 72 ठिकाणांचेर आमी काम करतात आनी ह्या दोनूय संस्थांचे जर आमी मेंबरशीप जर एकठांय केली जाल्यार हो आंकडो 1 लाखाच्या वयर वता. 15 लाख लोकसंख्ये भितर 1 लाख म्हणजे निश्चितच हो खूब मोठो आसा अशें हें आमी कार्य नवीन पिढी सुद्दां आमचे पासून शिकोवन आपले सामाजीक काम आनीक सुरवात करपाक जाय. सरकार सगळेच गोश्टी करतले शक्य ना आपआपल्या परीन जे शक्य आसा ते सुद्दां आमी समाजा खातीर दिवपाची गरज आसा. परत तुमचे सगळ्यांचे स्वागत धन्यवाद. सर तुमकां हे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा की आमच्या आदर संस्थेची संपूर्ण हिस्ट्री आनी शेतकऱ्यांक
जे फुडें वचपाक येता ते हांव शेतकऱ्यां खातीर कितें करपाक जाय सगळी डिटेल म्हायती दिली आसा आनी आमी आदर संस्था कितें करता सगळी म्हायती जाय. परत एकदां हांव सरांक धन्यवाद दिता. फुडें सुवातेक ह्या पंचायतीचे सरपंच वरक हांकां हांव मान्य वरक हांकां विनंती करना थोडक्यात आमच्या शेतकऱ्यांक उपस्थित सगळ्या प्रेक्षकांक मार्गदर्शन. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आयज आदर्श संस्थेच्या 16व्या शाखेच्या इनॉग्रेशनाक आयज आमचे मदीं उपस्थित सांगे मतदारसंघाचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे समाज कल्याण मंत्री सुभाष भाई फळदेसाय, संस्थेचे अध्यक्ष प्रकाश सर, आमचे जेपी सुरेश केपेकर, पंच मेंबर राखी नायक, आमचे ह्या प्रमायसिसीचे मालक गुरू देसाय आनी आमचे ज्येश्ठ शेतकरी आनी समोर बसलेले म्हजे नेत्रावचे ग्रामस्थ. आमकां सगळ्यांक खबर आसा आदर्श संस्था अथवा केपी अर्बन संस्था ही आमच्या खातीर नवी न्ही. ही संस्था गेली एक वर्स नेत्रावळी पंचायती भितर आशिल्ली. काही कारणान थंयसर जागो कमी आसले कारणान जो स्टोरेज करून दवरपाक जाय तांकां ते सद्द गाडी येवची पडटाली कारण जागो कमी आशिल्ले कारणान दुसरे कडेन ही शिफ्ट जाला. आनी ह्या संस्थेचो पूर्ण फायदो ह्या शेतकऱ्यांक जाता. आतां हे संस्थे भितर आमकां खबर आसा सरान सांगलें तशें काजू भात सुपारी आनी खोबरें अशी ही सगळीं पिकां जी आमी उत्पन्न करतात ती आमकां हांगासर बरी रेटीन आनी बरी जाग्यार वेवस्थीत रित्या ती हांगासर आमकां दिवूंक मेळटा आनी ती दिली नंतर जे हे संस्थे भितर काम करणारे भुरगे आसात ते आमचे गांवचे आसात आमचे पंचायतीचे आसात ज्या भुरग्यांक हांगा रोजगार मेळटा तांकां खंय तरी काम मेळटा आनी आमकां मुखार वचपाक एक बरो मार्ग हे संस्थेन आमकां तयार करून दिल्ला. हांव संस्थेचे अभिनंदन करता कारण तीन तीन संस्थांचो भार घेवन आयज सराची एज खूब जाली इतली मोठी हें संघर्श करून इतली उबी करप हें सादारण गोश्ट न्ही. पूण त्याच बरोबर नेत्रावळी पंचायती भितर डेरी फार्मींग मोठ्या प्रमाणान चलता. दूद वेवसाय हो सगळ्या पंचायती भितर जास्त प्रोडक्शन देणारी पंचायत म्हणजे नेत्रावळी. आतां त्या नेत्रा दूद वेवसाया भितर जे आमकां हें जे फीड लागतात म्हणजे पेंड आसतली भुसो सरकी हाय प्रोटीन वेगळी वेगळी तरेची पेंड आसा. आयज गोवा डेरीची परिस्थिती सकयल खालावली कारणान ही पेंड आमकां कोल्हापूरच्यान अथवा बेळगांवच्यान सप्लाय करतात आनी सप्लाय करता आसतना गोवा बागायदार एक बरी सोदता पूण तांचे कडेन फकत एक दोन तीन आयटम मेळटात भुसो सरकी आनी पेलेट जोड नंदी कंपनीची. बाकी अशी मार्केटान भितर एक चार पांच ब्रँड आसा ते कोण तरी वयले कोल्हापूर आसुनी बेळगांवचे जे लिडर दलाल आसा ते डायरेक्ट येवन हांगासर सप्लाय करतात तांकां घालतात आनी तांची परिस्थिती अशी आसता एक तारखेक तर 1,400 रुपयान बॅग घातली जाय 15 तारखेक रोखडेच ते 1,450 जाले म्हणटात म्हणजे 50 रुपया वाडले. आतां खरेंच ते कंपनीन वाडयल्यात काय हेच वाडयतात आनी शेतकऱ्या लुट्टात हे आमकांय खबर ना. सो हांव एक रिक्वेस्ट करता हे आनी हें तर केली जाय अशी एक संस्था मुखार येयली जाय आनी एग्रीकल्चरा बरोबरच डेरी फार्मर जे दूद वेवसायाक आदार केले जाय जाल्यार हांगासर ह्या सगळी तरेची फीड आसा ती हांगासर तांच्यांनी हाडून आमकां सप्लाय केली जाय जाल्यार एक आमकां सोंपी जातलें आनी लागीं जातलें कारण गोवा बागायदार आमकां एक दोन बुशाची बॅगां हाडूंक पडली जाय आनी हांगासून शेतकरी जेन्ना सावड्डी वयता तेन्ना भुशाची बॅगा परस तेची भाडी चड जाता आनी ती ह्यो ब्रांचीस ज्यो प्रत्येक गांवां भितर आसा आनी तेंच्यांनी हांगा स्टोर केले जाय आनी ती आमकां शेतकऱ्यांक म्हणजे तेचो पयसो टायम टू टायम येता कारण सोसायटी कडेन टायप केली जाय सगळे भाशेची फीड घेवन हांगा दवरप कारण हितूंतल्यान आमच्या भुरग्यांक एक आनी एक दोन चार भुरगीं थंय कामाक लागतले आनी आमकां शेतकऱ्याची अडचण पयस जातली अशी वेगळी वेगळी आसा त्यो आमकां आदार करचो आनी हेजे खातीर तेंच्यांनी प्रयत्न करचे अशी अपेक्षा करता आनी तुमी सगळ्यांनी थंडपणान म्हाजे दोन शब्द आयकून घेतले तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा म्हाजे दोन शब्द सोंपयता. धन्यवाद सरपंचजी तुमची सूचना बरी आसा आनी ती आमी जरूर तुमचे ते आमी पयस येवपाचे प्रयत्न करतले. आमचे केपें अर्बनचे डायरेक्टर परेश कुंकळकर आनी आमचे मिनेसाचे वयसले हांगा आयले आसतना हांव महेश गांवकार हांकां विनंती केन्ना पुश्प न्हू तांचे सदस्य सन्मान्य सुरेश केपकार हांकां विनंती की थोडक्यात आपले विचार मांडले. नमस्कार. आयज आदर्श कृशी सहकारी सामकेच रस्त्याच्या सायडीन इनॉग्रेशन करपा खातीर आमचे आमदार
तशेच सोशल वेलफेयर मिनिस्टर श्री सुभाष फळदेसाय, आमचे माजी आमदार तशेच या सोसायटीचे चेअरमॅन श्री प्रकाश वैद, आमचे ह्या नेत्रावळी पंचायतीचे सरपंच बुंडा वरत, त्याचबरोबर राखी नाईक पंच मेंबर अर्जुन गावकर, त्याचबरोबर आमचो गुरु देसाय, या सगळ्या या जी बिल्डिंग जी आसा त्याचो मालक, मुखार जमलेले सगळे डायरेक्टर, सगळे आमचे ह्या सोसायटीचे सगळे स्टाफ आणि सगळे शेतकरी. आयज म्हणजे खऱ्यांनीच ह्या भागा भितर ज्यो गोष्टी काही बारीक सारीक गोष्टी जाय आसलेल्यो ज्यो गोष्टी इल्ल्यो इल्ल्यो जावपाक लागले कडेन आसा, आनीक हे जावपा खातीर आमच्या आदर्शान म्हणजे खूप पुढाकार घेतलो कडेन आसा. आमच्या प्रकाश वेळपान ह्या भागा भितर ह्या भागांत खंय ना खंय तरी ज्यो गरजेच्यो गोष्टी आसात येवपा खातीर खुबशे प्रयत्न केल्या. पयलीं केपे अर्बनची ब्रँच जी आसा ही हांगसर येवची म्हणून ताणें प्रयत्न केलो, हांगसर ब्रँच हाडली. आयज केपे अर्बन ब्रँच जी आसा ही बरे पैकी हांगसर सुरू आसा. आयज आदर्श जे आसा म्हणजे ह्या भागांतले सगळे शेतकरी, ह्या शेतकऱ्यांक खंय ना खंय तरी फायदो जावपाक जाय, खंय लागीं तांकां सेंटर मेळपाक जाय अशा इंटेन्शनान हांगसर ही घेतले कडेन आसा. आतांच हांव केवणा आसलेलो, एकदां आमकां पयलीं सावड्डे पयचें पडटालें आनी सावड्डे जेन्ना वताले आमी तेन्ना ती परवडनासलेले, तर गाडयेक खुबशें लॉस जातालें आनीक कितें म्हणटा अशें म्हणजे खूब कमी म्हणजे फायदो कमी जातालो. पूण आयज जेन्ना गांवां भितर आसल्या कारणान आमकां खुबसो फायदो जावपाक लागलो कडेन आसा. आनी ताका देखून तुमचें कावंटर आसल्या कारणान म्हणजे बँकींग कावंटर आसल्या कारणान पयशे जे आसात हे बँकेक वतात, म्हणटकीर बँकेक ते पयशे सेवूय जावपाक लागले कडेन आसा. म्हणजे हांव अभिनंदन करतां सराचें, कारण खूब बरे विचारान म्हणजे लोकांचे पयशे जे आसात हे मेळत तशें मोडचे न्ही, तर ते पयशे सेव जावचे अशें इंटेन्शनान ह्यो सगळ्यो संस्था आमच्या सरान सुरू केल्ले कडेन आसात. आतां सर वाचून दाखयतालो की ह्या म्हणजे आदर्श सोसायटीचे कितले ब्रँची आसात, कितलो स्टाफ आसा. सर खऱ्यांनीच खूब अभिनंदन. आमी सगळ्यांनी जर असो विचार केलो की प्रत्येकाक आमी रोजगार आमी खंय तरी कोणाक मेळून दितले असो विचार जर तर जालो जाल्यार म्हाका दिसता आमी नोकरी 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 म्हणजे कमी आसा म्हणून जे बोवाळ मारता पळय न्ही नोकरी वाडोवपाक शकता. पूण कोणे ना कोण तरी हो प्रयत्न जो आसा हो करपाची अत्यंत गरज आसा. सर आनीक हांव गोश्ट मुद्दाम सांगपाक सोदता, आमचे आमदार श्री सुभाष फळदेसाय हांगसर आसात, तेय बी म्हणजे जी केपे अर्बन ब्रँच जी आसा ह्या केपे अर्बन ब्रँचीचे व्हायस चेअरमॅन आसात. हे सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसात ह्यो म्हणजे म्हाकाय एक बारीकसो एक्सपिरियन्स आसा की फकाण न्ही, म्हणजे खंयची बँक चलोवप जावं खंयचीय संस्था चलोवप इजी न्ही, खूब डिफिकल्ट आसा. त्या संस्थे खातीर तुवें खूब टायम दिवचो पडटा, तुवें परत परत तेजे सगळ्यो गोश्टीचेर लक्ष दिवचें पडटा, म्हणजे तेजे प्रोफीट लॉस जे आसा परत परत पळोवचें पडटा, जाल्यारच ती संस्था बरे पैकी चलपाक शकता. आनीक सराचे आमच्या आमदाराचे लक्ष आसल्या कारणान ही सगळ्यो संस्था ज्यो आसा त्यो बरे पैकी हांगसर येवन चलतात. हांव मुद्दाम सांगपाक सोदतां ह्या भागांतले जे शेतकरी जे आसात, हे म्हणजे आमच्या गांवांतले शेतकरी इल्ले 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 शेता पासून पयस वचपाक लागले कडेन आसा. म्हाका दिसता आमी जर तर शेता पासून पयस वचपाक सगळेच जर तर लागले आनी सगळेच जर तर नोकरे फाटल्यान गेले जाल्यार फुडें फुडें आमचेर उपाशी रावपाची पाळी येवपाक शकता. त्या खातीर आमी सगळ्यांनी म्हणजे सगळ्यांनीच नोकरी नोकरी ना म्हणटा कोणे ना कोण तरी. आयज हर्षद प्रभुदेसाय सारको जो शेतकरी जो आसा हो खूब बरे पैकी काम करता, म्हणजे खूब लक्ष घालून काम करता. आमी तशें जर तर लक्ष घालून काम करीत जाल्यार शेतांत सुद्दां खुबसो फायदो आसा, तो फायदो आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनीक आमी शेतांत सुद्दां काम करपाची अत्यंत गरज आसा. आयज म्हाका हांगसर आपयलो दोन उतर उलोवपाक दिलीं त्या बद्दल सर तुमकांय देव बरें करूं, सगळ्यांक देव बरें करूं, धन्यवाद. थँक्यू वेरी मच. जेपी मेंबर्स सुरेशजी तुमकांय चडांत चड देव करूं म्हणटा. आमच्या शेतकऱ्यांक बरें मार्गदर्शन केलें आसा तुमी, जेंचे हातूंतल्यान वाट पळयतात ते आमचे आजच्या ह्या उद्घाटन सोहळ्याचे प्रमुख पाहुणे सन्मानीय गोवा राज्याचे समाज कल्याण मंत्री आणि ह्या भागाचे आमदार तरारीचे माननीय सुभाषजी फळदेसाई हे तुमी तरी तांच्या हातीन पणजी आशिल्ल्या, पण सरान जेन्ना आमंत्रण दिलें चेअरमॅन आनी व्हायस चेअर आमचे केप्यां अर्बनाचे बरोबर तांची जोडी खंय जर कसलेंय काम आसलें एक दुसऱ्याक केन्नाय मानाचो स्थान दिता आनी ते केन्नाय एक दुसऱ्याक विसरना.
कसले काम आज तरी ते धावन आता पणजे वन सर येता येता सांगताले परत हांगा 32 वर्ष जाले आता 2000 म्हणजे 1992 पासून त्या 2024 पर्यंत एका बरोबर जोडी जाऊन आसा आणि त्या संस्थेत सहकार क्षेत्रात दोघेही बरे काम करतात आणि आज धडाडीचे जे आमकां गोवा राज्याच्या समाजासाठी ते सदांच सहकार्य करतात. आम मान्यवरांक विनंती करता की आमकां शेतकऱ्यांक बरे थोडक्यान मार्गदर्शन करचे. फळदेसाय आयज आदर्श कृषी सहकारी खरेदी विक्री संस्था मर्यादित हांचो हो काउंटर नेत्रावळी गांवान सर्वे सर्वा चेअरमॅन भुवनेश आदले आमदार भुवनेश बाब श्री प्रकाश शंकर बिळी आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य बाब सुरेश केपेकर आमचे थळावे सरपंच नेतुर्लेचे बाब बुंडावरक पंचायत सदस्य बैराखी आमचे अर्जुन बाब आणि या प्रिमायसिसाचे ओनर बगगुरू आमचे डायरेक्टर जे निवेदन सतीश बाब भिक्रू आमचे लक्ष्मण अनंत विठोबा या भागातले आमचे ब्रांचीचे म्हाका दिसता की अभिजीत न्ही चार हो आयज आमचो ह्या ब्रांचीचो मॅनेजर आसतलो तो अभिजीत आसतलो. हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे ज्येश्ठ शेतकरी वर्ग आमचे कार्यकर्ते आनी भाव भयणांनो हांव चड कांय उलयना पूण निश्चितपणान अभिनंदन करता की तुमी नेत्रावळी गांवांत भितर एक शेतकऱ्या खातीर सुविधा निर्माण केली एक बँकींग काउंटर निर्माण केलो एक एक स्थान ज्या जाग्यार खरेदी विक्री जावपाक शकता. आमी पळयताले की ल्हान आसतना आमी सगळ्यो काजूच्यो पोटल्यो रोखड्या रोखड्यो माथ्यार मारून खंय व्हरताले सावड्ड्या कोणागेर करप्यागेर कितली रेट आसा बांदेकारागेर कितली रेट आसा मागीर गणेशामागेर कितली रेट आसा भेण्यागेर कितली रेट आसा हे सगळें पळयत भोंवताले आमी. हो एक्सपिरियन्स आमचो मिरसांग पिकयताले आमी साक खा तकलेर मारताले आनी मागीर भोंवताले आनी मागीर ते कचऱ्या वताक मागताले आमचे कडच्यान विचाव आसा हे आसा ते आसा नाल्यार वर आतां व्हरतलो परत कशें. म्हाका याद आसा आमी 10-11 रुपयांनी मिरसांग घालताले 1984-85-87 ह्या वेळार 9 रुपया 10 रुपया 11 रुपया हे काजू म्हणजे काजूनी मिरसांगो गांवांत भितर कोणी मिरसांग घेवपाक येताले सोलां घेवपाक येताले काजू बी घेवपाक येताले आनी ते लाभ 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 करीत रावताले. खंय कितली किलो म्हणटा ते आमकां खबरच ना. एक वटच्यान जोखप 1 किलो जोखप परत ते जोखलेलें सामान दुसरे वटच्यान घालप तो किलो वाडोवप हे 1 किलो जोखता आसतना जर मातशें कमी केलें जर जायत जाल्यार डबल इफेक्ट दुसरे वटच्यान जायत रावतालो. आमकां दिसताली तागडी मातशी पूण ती व्हडली जातकच आमकां ही फोटोगिरी चालत उरले कळ्ळें न्ही. ह्या खातीर आमी जेन्ना पळय आमकां बुद्द येवपाक लागली तेन्ना प्रकाश भाऊ आमी सगळे एकठांय बसले तेन्ना त्या वेळार तरणाट्याचे म्हणून आनी ते मुख्य आमचे सल्लागार आमी अशे थोडेशे भुरगे एकठांय दवरले आनी तांच्या मार्गदर्शना खाली आमी एक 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 संस्था काडपाचे हे केले एक जनसेवा म्हणून काडली आनी जनसेवेच्या नंतर आमी केपे अर्बन केपे अर्बनांतल्यान आदर्श आदर्शांतल्यान मागीर गोकोळडे स्कूल ना म्हणून तांणी इनिशिएटीव घेतलो आनी ते गोकोळडे स्कूल केले अश्यो अनेक संस्था जल्मान आयल्यो हावजींग सोसायटी काडली अश्यो 4 संस्था त्या वेळार घडल्यो आनी तेन्नाच्यान त्यो सगळ्यो संस्था चलत आयिल्ल्यो आसात. खंयची संस्था मिसमॅनेजमेंटा लागून डबगाईक गेली लॉसान गेली अशें ना. आमचेर अनंत खूब जाले ते आव्हानीक तो बरोबर रावले राजकीय दृश्टी आमी एकमेकाचे शत्रूय जाले पूण केन्नाच ह्या बँकेचे खंयचेच विशय घेवन आमी एकमेकाचेर टिका केले ना कारण बँक म्हणटा ती लोकांची आनी लोकांच्या अविश्वास जालो जर जायत जाल्यार बँक चलना. म्हज्या फायद्या खातीर प्रकाश वेपान अमूक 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 केल्ले आसा किंवा प्रकाश वेपान म्हजेर आरोप केले अशे प्रकारे केन्नाय जालना. तो वायस चेअरमॅन हांव चेअरमॅन दोघांय एकमेकाच्या विरोधात बसून अशी खूब वेळा जाले आयज बरोबर आसा पूण बरोबर ना तेन्नाय बी आमी एकमेकाचेर अशे टिकास्त्र केले ना. म्हणूनच कशें एक बरोबर आमच्या सहकार क्षेत्रांत भितर सबका साथ सबका विकास म्हणत वचप कळ्ळें न्ही. सहकार क्षेत्र हे न्ही म्हणजे आमगे एक म्हण आसा बिना सहकार नही सहकार बिना सहकार नही उद्धार आणि बिना संस्कार नही सहकार
आमच्या संस्कारातल्याशिवाय सहकार जायना आणि सहकार असल्याशिवाय उद्धार जायना. आणि सहकार जातले जर जाय संस्कार बरे असपाक जाय. ती जर हात मारपाची सवय असली जर जाय जाल्यार ती एक दोन वर्सां भितर सगळी सोसायटी बुडटा. तशें जावपाक जायना. म्हणूनच लाँग टर्म चलयत आसतना आयज एकय मनीस केप्यां अर्बनांत किंवा आदर्श हातूंत भितर तुमकां एकय मनीस सांगतना तुमकां लोन काडपाक गेला आसतनाय केन्नाय कोणा कडेन पांच पयशे मागल्या म्हणून केन्नाय नोकरेक गेला आसतना कोणी सांगतना की आपल्या नोकरेक घेता आसतना अमुक एक हजार दी म्हणले लाख दी म्हणले अशें कोण सांगपा ना. खंयचोय एम्प्लॉयी आमी हे जाहीर रित्या सदांच सांगतात. खुबशे बँक आसात तुमी बँकान गेले त्या बरोबर अमके दिवचे पडटले आनी जाल्यार लोन जातले हे जाता. केपे अर्बनान आमी स्वाभिमानान सांगपाक शकतात इतले वर्सांचो प्रदीर्घ अनुभवा नंतर अर्दे आयुष्य आमी आमचे केपे अर्बनान घाले. पूण असो एकूय इन्सिडेंट आसपाक जाय म्हणून आयज लोकांचो विश्वास ह्या संस्थाचेर आसा. म्हणूनच आयज परत एक फावटी सगळे शेतकऱ्यांचे अभिनंदन करता की लागी तुमकां एक विश्वासू संस्था मेळ्ळी आसा. म्हणजे तुमचेच जे आमचे दलाली चलताली ती दलाली काढून आतां तुमी पळयले आसा की सारके पॉयंट म्हणजे एक बियेचे पसून पयसो तुमकां हेवटच्यान तेवटच्यान वचचो ना. आनी 34 किलो 600 ग्राम आनी ताजे 3,700 कितले तरी 60 रुपये जाले. कळ्ळें न्ही. आनी हे 3,760 जायत आसतना 34 x 39 जे तुमचे एकाउंटाचेर येवपाचे ते सरकार दितले. कळ्ळें न्ही. आमकां चिंता आसा की 110 रुपया 111 रुपये किलो आसा कित करून सांबाळप. सरकारान पयलीं जाहीर केल्ले ती किंमत तशीच आहा. 150 रुपया तुमकां तुमी कितलेय जावं न्ही कितलेय ती 90 जाल्यारय तुमकां 150 रुपये मेळटले आनी 150 जाल्यारय 150 रुपये मेळटले. सो 111 रुपया किलो म्हणटकच खुबशे जाण जास्ती घेवन रावनाकात. सरकार समर्थ आसा. आतां ताणी सांगले आसा 19 कोटी कितले तरी गेल्या त्या वर्साक दिले न्ही सरकारान ऑर्गेनिका खातीर. आतां ऑर्गेनिक म्हणटो ताजी कितली हे आसा. ऑर्गेनिक म्हणून जर तुमी हे घेतले जर जाय जाल्यार अजून आनी 5 रुपया 10 रुपया सुबेज मेळपाक शकतात. आनी काजू म्हणटा सगळ्यो ऑर्गेनिक. काजू कोणी सारी घालता सारी घालना ती ऑर्गेनिक. पूण ते तुमी हे घेवचे पडटा. तुमी एप्लाय करून सर्टिफिकेट घेवपाक जाय की तुगेल्यो काजू ऑर्गेनिक आसा. तूं सारी घालना म्हणटा ती जाल्यार फाल्यां सकाळी येवन आमकां ऑर्गेनिकच म्हणून झगडपाक जायना. म्हणूनच आयज ह्या क्षेत्रांत भितर बरे तरणाटे येवपाक जाय. आमी पळयताले की आमचो हांगचो प्रगतशील गोंयचो सगळ्यांनी प्रगतशील शेतकरी प्रभुदेसाय आमचो हर्षद बाब वो एक्च्युली इंजिनियर. इंजिनियर मरे इंजिनियर मनीस हांगा शेतांत घुसलो आनी आमकां केन्नाय कळना तो शेतकरी. आनी आयज प्रगतशील शेतकरी आपल्या ज्ञानाचो वापर सदांच कोण कितें म्हणटा जाणा की इतले शिबीर आमी शेतांत देवप हे बरोबर न्ही. आयजय हांव खंयच्याय गेले जर जाय तुमकां दिसतले गायाचो हांव आमदार जाले नंतर 2017 हांव आमदार म्हणून पडलो. कामगिरी करपाचे लोकांक लोक दिसताले की हांव खूब मळबांतल्यान आयला एलियन आयला आनी खूब व्हडलो पयशेकार करोडपती. मग हो एक भास काडून उडोवपाक जाय म्हण हांवें एक डेरी फार्म घेतले 20 गाय घेतल्यो आनी दीस रात हांव त्या हातूंत भितर गेलो. गोंयान भितर एक वेगळे तरेचे तुका एज्युकेशन आसतगच तूं सुशिक्षीत आसतगच जाता कितें की त्यो सगळ्यो स्किमी तुमकां खबर आसा आनी कितें करपाक जाय ताचे फाटलें सायन्स खबर आसा. मागीर म्हजे 20 गायेचें दूद जें आसा 350 लिटर म्हणजे एवरेज दूद तुमकां 19 to 20 पर एनिमल एवरेज मिल्क ईल्ड ही 20 लिटर कोणाक मेळत ना गोंयान भितर खंयचेच आसपाना. पूण हांवें तें करून दाखयलें 2 वर्सां म्हजे गायेचें दूद पळय आहा न्ही ते 20 लिटर म्हणजे प्रत्येक गाय 25 लिटराची कोणाक हे केलें म्हणजे स्पेशल अशें कांय केलें ना. पूण त्या गायन हाडले नंतर ताजी कुयदाद कशी घेवपाची ताका खावड कशी दिवपाची ताका मिनरल्स कशे घालपाचे हे बऱ्या प्रमाणान स्वता रावून करून दाखयले की हे शक्य आसा. 20 गायेचे 350 लिटर दूद वचपाक शकता हो पयलेच फावटी आमी प्रयोग केलो आनी तातूंतल्यान दाखयले आसा की गोंयान भितर 3-4 वर्सां हांव हायस्ट म्हणजे हातूंत भितर सांग्या भितर सगळ्यांनी हायस्ट मिल्क प्रोड्युसर म्हणून म्हजे नांव आसताले. हांव आतां मंत्री जातकच हांवें कोणाक ते चलोवपाक दिले. पूण सांगता की शिक्षणाचो किंवां पयशेकार आसा हे सगळे सायडीन दवरून आमी करपाक जर सुभाष फळदेसाय करपाक शकता जाल्यार बाकी कोण करपाक कित्याक शकना. म्हाका दाखोवन दिवपाक आशिल्लें की भाटी गांवान भितर हांव एका बरोबर 6 कॅनां 40 लिटराची 6 कॅनां व्हरतालो आनी ती सही केन्ना हांव सांगतालो की कोण येनाकात म्हणजे ते कॅन बी उबारपाक कोण येनाका हांव तें दूद उरतलो. कारण
मागीर सुभाषा गाडी येवपाक जाली रे आमी पयस घाली आमकां उखलचें पडटा न्ही. स्वताचो धंदो स्वताक करपाक जाय, लोकांक त्रास करपाक जायना ह्या हिशोबान हांवें म्हजो धंदो केल्लो. कळ्ळें न्ही? आयजय म्हाका जोत बांदपाचे किंवा हे सगळे ज्ञानी आसा. खुबशे जाणांक दिसता की आमदार आनी हे खूप आता बरी परिस्थिती आयल्या म्हणून आयजय हांव खंय गेले घरा कडेन गेले जर जायत गायेचे दूद काडटा गायांक दुता आजूय करता ते काम. लज कसलेंच ना कसलेंय काम करपाक. कामाची डिग्निटी म्हणटा ती सकयल वचना. हांव सगळ्या युवकांक सांगता आमी हे काम करतात ते मुद्दाम जावन जेन्ना हांव खंय ग्राउंडार आसा जर जायत हांगा कार्यक्रम लागलो जाल्यार हांव कदेलांय घालता ती सान्नी मारता ती कार्पेटी घालता हे सगळे काम कित्याक लागून करता की ते युवकांक एक आदर्श जावपाक जाय. नव्या भुरग्यांक शिक्षण आयले नंतर धड शिक्षण बारावीक फेल जाले धावेक फेल जाले धड शिक्षणय ना आनी धड एग्रीकल्चरय ना आनी एग्रीकल्चर ही वस्त आमी करपाक जाय आनी एग्रीकल्चरा भितर वेल्यू एडिशन करपाक जाय. आमी जर आतां हे बारीक बारीक पसून ही मशीन साडून आतां म्हाका दिसता पोर्टेबल मशीनय आसा ती काजूच्यो बी करून पॅकिंग तुमच्यांनी करपाक जाता. ल्हान ल्हान युनिट येतात सरकार खूब मदत करता. सरकार त्या स्मॉल स्केल इंडस्ट्रींतल्यान जर तुमी घेतले जर जाय जाल्यार खुबशे इंडस्ट्री चलपाक शकता स्वताचो उद्योग वेवसाय करपाक शकतात. म्हणून हे काम करुया ताका वेल्यू एडिशन जाय. आमी फक्त रॉ मटेरियल काडटा आनी विकतात ते फिनिशींग केले ताची प्रक्रिया केली. आतां ही आसा ती प्रक्रिया संस्था. कळ्ळें न्ही? ही संस्था तुमच्या मुखार येते. हांव प्रकाश बाबा कडेन मागता की हांगा जशें बुंदा वर्गान सांगले आसा एखादे वेळ तुमकां जागा मेळटा जर जायत होय एक बरो धंदो आनी लोकांचेय कल्याण जातलें. संस्था म्हणून हें काम करपाक जाता की खावड हाडली हांगा स्टोर केली आनी लोकांक हांगच्यान पिकअप सेंटर जालें. कारण नेत्रावळी गांवांत भितर सगळ्यांच्यानी हायस्ट मिल्क प्रोडक्शन हें नेत्रावळी जाता भाटी जाता. आमी आनी खंय वचचे परस एक वेवस्थीत दर्जेदार माल पुरवठा करपाची संस्था म्हणून आसा. चड वेळ घेना परत एक फावटी हांव उशीर जालो म्हणून तुमी सगळ्यांची माफी मागता. कारण सकाळच्यान खूब खूब एक एक वेळार म्हाका तीन फावटी नेत्रावळी आनी तीन फावटी एक दिसाक पणजे मारचे पडटात. आयज सकाळीं हांव वाटेर सावन येवन गेल्लो आसा. पिल्ला पर्यंत गेलो पिल्लाच्यान परवरी गेलो परवरीच्यान नेतुर्ली आनी आतां नेतुर्लेच्यान फोण्या फोणेच्यान मागीर परत सांग्यार आनी सांग्या वेल्यान मिटींग करून म्हाका रातचे परत पणजे वचपाक जाय. हो कार्यक्रमाचो दिनक्रम आसा 300-400 किलोमिटर दिसाक मुवमेंट जाता. कारण पक्षान एक मोठी जबाबदारी दिल्ली आसा की ज्या ज्या जाग्याचेर एक संपूर्ण गोंयान भितर प्रचाराचे म्हणजे कॅम्पेन आसा किंवा आमचे इलेक्शन मॅनेजमेंट म्हणून म्हाका प्रमुख पदी जबाबदारी दिल्ली आसा गेले ते कित्येक दीस गांव चलो अभियानाच्या मार्फत हांवें सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे दौरे केल्लेच आसात. पण ताज्या नंतर आतां परत एक फावटी इलेक्शन कॅम्पेन म्हणजेच इलेक्शन मॅनेजमेंट कमिटीन भितर आसा आनी खूब मोठे कार्य आमकां देशा खातीरय करपाक जाय. आनी परत एक फावटी आयज सांजचो आमचो एक युवा मेळावो आसा. सगळ्यांक लागीं मागता आदरणीय मुख्यमंत्री आयज सांग्यार येवपाचे आसात आनी सांग्यार सादारण 5:30 ते मुख्यमंत्री येतले. आमचे ह्या परिसरांतले जे नॅशनल गेम्सां भितर तांकां मेडलां मेळिल्ली आसात तांचो भोवमान जातलो किंवा साऊथ गोंयान भितर बरे खेळपी आसात क्रिकेटीन भितर आसतले जावं बाकीचे खुबशे सुयश प्रभुदेसाय जावं बाकीचे हांचोय सन्मान जातलो. मागता सगळ्यां कडेन तुमी सांजचे 5:00 आमचे सांगे म्युनिसिपल हॉल हांगा येवचे. कारण हजारभर लोक आमचे युवा थंय येतले आनी एक बरी सुरवात जातली. परत एक फावटी तुमी सगळ्यांनी म्हाका निवडून दिलो आनी मोठी मोठी पदां आयज म्हजे कडेन येवपाक लागली. मूळ कारण आसा तें तुमी. नेत्रावळी गांवांत भितर हांव गुरुचें अभिनंदन करतां. कारण एक बरी बिल्डींग ताणें हांगा बांदली आनी ह्यो सुविधा आपोआप निर्मिती जाल्यो. सायडीन आमी पळयतात की सेल्फ सर्वींग काउंटर जाले. आपल्याक कितें वस्त जाय पळोवन घेवपाक मेळटा. पोटली बांदले म्हणून कितेंय बांदून दिलें अशें कांय ना. बरें आसल्यार घे पॅकेटांय आसा रेटय पळय मागीर बील बी केले न्ही तुमकां पळोवपाक मेळटा रेट पळोवपाक मेळटा माल पळोवपाक मेळटा तुमच्या हातांनी तुमच्या बॅगान घालपाक मेळटा. अशे तरेचे आमी बाजारांनी पळयताले ते आयज नेत्रावळीन भितर येवपाक लागले आसा. नेत्रावळी भितर आमी फॉरेस्टा कडेन एक मॉडेल केल्लो आसा. तांचे कडल्यान आयज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटय आमचे जे टूर करतात जावं कोणी पर्यटक येतात तांचे खातीर नव्यो सुविधा नेत्रावळीच्या भुरगे खुबशे कामाकय लागतले. हांगा जेवणाची वेवस्था किंवा आमकां गाडयांची वेवस्था जे जीपी आसतल्यो ह्यो चलोवपा खातीर ड्रायव्हर अशे पद्दतीचो एक वेगळो ट्युरिजम इको ट्युरिजम आमी हे करपाक सोदतात. आनीक
आमच्या फॉरेस्टां कडेन संबंध बरेच आसपाक जाय, पूण फॉरेस्टान हांव सदांच सांगता की फॉरेस्ट डिपार्टमेंट चड स्मार्ट जावपाक वत गेले जर जाय जाल्यार मातशें प्रॉब्लम जातले. गांवचे जे इको सेन्सिटीव एरियाज आसात तातूंत भितर जे उद्योग परमिटेड बी आसात त्यो ते उद्योग चलपाक दिवपाक जाय, कारण आमी सेटलर्स आसा ते खूब पयलींचे, म्हणजे शेकडो वर्सां आमी रावत आयिल्ले आसात. नेत्रावळी वायल्ड लायफ म्हणून पयर जाल्ले आसा. जर आमी पयलींच जर कत्तल केल्ली झाडांची आनी पयलींच जर जनावरां मारली जाल्यार वायल्ड लायफ सेंच्युरी डिक्लेअर जायनाशिल्ली. आमी शेकड्यान वर्सां रावत आयिल्ले आसात, सगळ्या जनावरां कडेन मैत्री करून रावले आसात, रानां आमी सांबाळिल्ले आसात, म्हणून दाट रान जालें म्हणून तुमी वायल्ड लायफ सेंच्युरी केली आनी आमचे भितर वायल्ड लायफ सेंच्युरी येतकच आमकां अटकाव करपाक लागले. अशें कांय ना की वायल्ड लायफ सेंच्युरी ही फॉरेस्ट वाल्यांनी करून हाडली किंवा सरकारान झाडां आपोआप मळबांतल्यान उडयल्या, हे आमी सांबाळून दवरली इतली वर्सांची शेकड्यांनी वर्सांची, म्हणून तुमकां वायल्ड लायफ सेंच्युरी म्हणून पळोवपाक मेळ्ळी. म्हणून ह्या लोकांचेर अविश्वास दाखयनाकात, मस्तीपण करपाक जायना. हांव लोकां बरोबर आसतलो पूण लोकांकय सांगता की तुमी जनावरांची शिकार जावं बाकीची झाडां मारपाच्या बांदगडीन वतनाकात, ते तुमचे वाटेक येवचे ना. ही वेवस्था आमी करुया आनी फॉरेस्ट वाल्या कडेनय म्हणटा, हे माध्यम आसा, हांगा रिकॉर्डिंगय जाता म्हाका खबर आसा. म्हणून फॉरेस्ट वाल्यांकय हांव सांगता की लोकां कडेन बरे संबंद दवरून सगळे वेवसाय आमी कोया, रानां वाचोवया, जनावरां वाचोवया, वायल्ड लायफ प्रिजर्व करया, कंजर्व करया. त्याच बरोबर ह्या लोकांचे जे डॉमेस्टीक यूज आसा, तांचे रस्ते आसतले, तांचे रावपाचे घरां आसतली, तांची शेतां आसतली, ती प्रोटेक्ट जावपा खातीर फॉरेस्टान आमकां मदत करपाक जाय. इतकें सांगता परत एक फावटी प्रकाश बाब आनी सगळे डायरेक्टर आदर्श कृशी खरेदी विक्री संस्था हांकां हांव खूब खूब दिनवासता, कारण ह्या संस्थे कडेन आतां सादारण ते 30,000 वयर जे भागधारक आसात. ह्या संस्थेन तुमी आकडेवारी केल्ली आसा, सादारण 125 रुपया 125,00,000 रुपयाचो वेव्हार ताणें गेल्या त्या वर्सांत येदेशे कावंटरा वेल्यान केल्या. आतां ग्रुपचे कृपेन तातूंत डबल निश्चितपणान जातले ह्या वर्सा भितर. म्हणजे 225,00,000 अडेच कोटीचे जावपाकच जाय, कळ्ळें न्ही. म्हणून सगळ्यांनी ह्या संस्थेचेर विश्वास दवरया, कारण प्रकाश वेळीप हे सहकार क्षेत्रातले एक तज्ञ म्हणून वावरतात, फक्त गोंयांत भितरच न्हय. आमचे जे ऍग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कमिटीचेय ते चेअरमॅन आसात, आदर्श कृषीचेय ते चेअरमॅन आसात, आमच्या दयानंद सोसायटीचेय ते चेअरमॅन आसात, तशेंच कॅफे अर्बन म्हणजे गोंयची सगळ्यांत व्हडली पतसंस्था जी आसा क्रेडीट सोसायटी, ती कॅफे अर्बन जर गोंयांत सगळ्यांच्यांनी वेवस्थीतली ए ऑडिट मेळोवपी सदांच ही आनीक बरे प्रॉफिट करपी संस्था तेजेय चेअरमॅन आसात, जाणे करून नॅशनल लेवलाचेर अनेक फोरम आसात, अनेक बोर्ड आसात, तांची नेमणूक थंय जाल्ली आसा. अशें एक विश्वासू सहकारी आमचे भितर आसात, म्हाकाय मार्गदर्शन तांचे कडल्यान जाता, केन्नाय चोरपाक शिकयले ना, आनीक वेवस्थीत शिस्तीन आनी ती संस्कृताय आमचे भितर दवरली. म्हणूनच आयज आमी ह्या पदाचेर पावला आसतनाय सगळे पदांक न्याय दितात. देव बरें करून जय हिंद. तुमकां हे चडांत चड डे वर्क करून सगळीं इस्त्री केप्यां अर्बान आदर्शा आमच्या शेतकऱ्यांक मार्गदर्शन केलें आसा. परत एकदां आमच्या आदर्श संस्थेच्या वतीन आजच्या प्रमुख पावणे हांच्या चडांत चड डे वर्क करूं म्हणटा सगळ्यांक. हे सुशनी फायनान्स अँड कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष बाबश्री वासुदेव मॅम आतां पावले आसात, तांचेय आमी स्वागत करया मागता, पुष्पगुच्छ दिवन तांचे स्वागत करचे. हांव आमचे विठोबा वेळे डायरेक्टर हांकां विनंती करता की आजचे आमचे खास आमंत्रीत पावणे एसटी कंपनीचे चेअरमॅन सन्माननीय वसुदेव एम गांवकर हांगा पावले आसा, तांचे हांव आदर संस्थेचे आदी स्वागत करता. सगळ्यांनी काळे मारून तांचे स्वागत करचे. कार्यक्रम सोंपपाच्या जाग्यावर आयल्याचं आमचे